Morji villagers have expressed their dissatisfaction with the Russian tourists at the Morji Gram Sabha held on Sunday, and the state president of the Bharatiya Janata Party, who attended the Gram Sabha, has said that the Russian tourists arriving in Goa have all kinds of vices. The BJP president Lakshmikant Parsekar, who represents Mandram constituency in the Legislative Assembly, was speaking at a stormy Gram Sabha of the Morjim village panchayat on Sunday, where irate villagers have demanded a ban on Russian nationals carrying out tourism-related businesses in North Goa. रशियनांनी हे जागो घेतल्यो प्रत्यक्ष आपल्या नावार, कंपनीच्या नावार, लोकलांच्या नावार आणि रशियनाचा ज्या ज्या भागात प्रस्त वाढता थंय बाकीचे बरे फॉरेनर्स थंयसून पळटत. त्यामुळे बेसिक गोष्ट कितें आसा, हो सगळो रशियन बेल्ट अशें दुर्दैवान चित्र हळूहळू जावंक लागला. हे घातक आसा. रशियनांक थारो दिवप हे योग्य न्हय. रशियन्स हेंच्याकडे सगळ्या प्रकारचे दुर्गुण आसा, सगळ्या प्रकारचे. त्यामुळे जर त्या लोकांचो जर हे भरणो जालो जाल्यार हळूहळू जे बाकीचे इंग्लिश अन्य जाग्यावयले जे आहात ते पातळ जातात. हे मातशें आमी लक्षांत घेवया. Morjim village, situated about 25 kilometers from the state capital, has for long been a favorite haunt of the Russian tourists, who descend on the coastal village in large numbers during a tourist season. While villagers have constantly complained of the overbearing and rude behavior of the Russian tourists, the recent murder of a local taxi driver, Rohidas Shedgaonkar, by a Russian restaurateur, Konstantin Borowski, has infuriated the local residents. ही जी ओरिजिनल आसा माझ्याकडे सगळ्यांनी बांधवांक दिता आणि हेतून सगळे फॉरेनरांनी काय त्यांचे कारनामे आसा ते सगळे मी आता एक पंचायतीकडे सुपूर्द करता. ते तेंच्यानी वाचचे आणि हेचेर काय तो भावी पिढीक आमच्या मार्गदर्शन करते. ही ओरिजिनल आसा. हे सगळे रशियन आपल्या भाषेन ते रशियन आपले फ्लॅग लायता आणि तेचेर आमकां कांयच कळना तेतून काय बरयतात ते. आणि हे सगळे ओरिजिनल आसा आणि हे जवळ जवळ 5 वर्सांचे कटिंग आसा. आमी हे जपून ठेवलेले आसा की आमची भावी पिढी ही आमकां एक अत्यंत धोकादायक आसा. हे सगळ्यांनी जरूर वाचचे. हे हांव विचारता फाल्यां जर तेणी ड्रग्स अवेलेबल हियर म्हणून जर रशियन हेतून बरयलें जाल्यार ते कोणाक कळटलें आमकां? ड्रग्स अवेलेबल हियर आहा म्हणून कोणाक कळटलें? म्हणजे ही विकतात तेका कळटलें, फॉरेनरांक कळटलें, पण गांवाचें कितें? गांवाचें कितें? असले तर तांकां धांवडोवपाचें. ते सगळे शांततेन चल्लले. जेन्ना रशियन्स येयले तेन्नाचे ही सगळे हे धुमशान चल्लले आसा. Speaking to Goa 365, Mr. Parsekar said that a large volume of Russian tourists had triggered a virtual cultural invasion in Morjim and surrounding areas, and that because of their sheer numbers, the Russians were indulging in strong armed tactics. टुरिस्ट म्हणून आयल्यात, ताणे टुरिस्ट म्हणूनच रावूंक जाय. ताणे प्रायव्हेट धंद्यांनी जशे ते उतरले, बेकायदेशीररित्या उतरले की त्यांचे इनडायरेक्ट इंटरेस्ट तयार जातात आणि मागीर हांगा कॉन्फ्लिक्ट्स आणि झगडी तयार जातात. त्यामुळे पर्यटकांनी येवन हांगा धंदे करण्याच्या विरोधात हांव आसा. तांकां रेस्टॉरंट चलयन दिसले, तांकां खंयचे तरी शॉप चलयन दिसले, तांकां पार्टी अरेंज करून दिसली. म्हणजे हांगा येवप आणि हांगासरलो पयसो जमो करपाचेर जेन्ना मोह जाता तेन्ना हे कॉन्फ्लिक्ट्स तयार जातात, तेन्ना झगडी निर्माण जातात. त्यामुळे तांकां धंदे करपाक एनकरेज करूंक जायना. बेकायदेशीररित्या जे धंदे करतात तांचेर आणि तांकां एनकरेज करणाऱ्या ग्रामस्थांचेरय सरकारान कारवाई करूंक जाय. Mr. Parsekar also said that the Morjim village panchayat must crack the whip against the illegal establishments run by the Russians in its jurisdiction. पंचायतीन जेव्हा लायसन्स दितात खंयच्याच रेस्टॉरंटाक त्या वेळार त्या नागरिकाक म्हणजे आमी कोणाची नांवां घेवया नाका पूण अनेक जाणांची फॉरेनर्सांक दिल्ली आसतात. सो जो दिता विशेष करून ताका हे गोष्टी तंबी सांगूंक जाय न्ही किंवा कंडिशनां घाला न्ही. Mr. Parsekar further told us that a minimum dress code was required to prevent cultural invasion by foreign tourists in Goa. तांची वर्तणुकीचेरय लक्ष आसूंक जाय. त्यामुळे ड्रेस कोड हो हळूहळू म्हणजे म्हाका कदाचित कोणय हो मातसो टोकाक वता असो दिसता. पूण ड्रेस कोडाचेर आमकां येवचें पडटलें एटलिस्ट इन पब्लीक लायफ. बिचाचेर थोडीशी मुभा दिली जाल्यार
हरकत नसतात कदाचित, पूण निदान गांवांनी रस्त्यार वता आसतना, बाजारांत, बशींनी, पब्लीक वाहनांनी, रस्त्यान मोटरसायकलींनी आनी टॅक्सींनी वता आसतना हेचेर कपड्याचेर बंधन आसूंक जाय. Some of the locals from the Morjam area also expressed their views to Goa 365 in the wake of the recent incident in which the local taxi driver Rohidas Shetgaonkar died after having been brutally assaulted by a Russian restaurateur. A Morjam resident said that the picture of Morjam has undergone a sea change because of the entry of the Russians. हे जे आहे आयची जी आमची टुरिझम लायन जी आसा मोरजी किंवा मांद्रे हरमल के ही पूर्ण ह्या रशियना खातीर के स्पॉयल जायत गेल्ली आसा, पिड्ड्यार जाता की हांगासर ड्रग्स माफियाचे हे प्रमाण वाडत आसा. आमकां अशें आयकूंक येयला की हेतले जे आहा ते काही जण इंटरपोलाक कितें वॉन्टेड आसात. के म्हाका दिसता की हेंच्या विशयी आमच्या सरकाराकूय खबर आहा, पण काही वयल्यान जेंचेर दबाव आसात किंवा फॉरेन पॉलिसी आहा ह्याच्या खातीर तेंचेर ते कारवाई करपाक भियेतात. Goa over the years has emerged as a popular tourism destination for Russian tourists. With more than 40,000 Russian tourists hitting the sunny Goan beaches annually over the past 2 years, Russia ranks a close second after United Kingdom vis-a-vis the volume of foreign tourist arrivals in Goa. Another Morjam resident told us after the Gram Sabha that though the tourism was the main occupation of the Morjam people, but they felt threatened lately. पण आयचे जे फॉरेनर इल्लेले आसा ते एकदम दादागिरी करता, उगडे कपड्यांनी भोंवता, तेंची बायलां सामकी नेकेड. पयलीं ती बिचार भोंवताली, आतां ती रस्त्यार भोंवता आनी आपले बीच पार्टी आहा ते आयोजन करता. आमची संस्कृती आसा ती ल्हव पिड्यार जायत गेली आसा. म्हाजे सरकारा कडेन एकूच विनंती आसा की आमकां फॉरेनर जाय ना अशें ना, फॉरेनर ना जाल्यार हो बेल्डाचो विकास जावचोच ना. पूण हे जे रशियन माफिया इल्लेले आसा ते टुरिझम आमच्या टॅक्सीकारां कडेन दादागिरी करता, स्वताचे टॅक्सी भाड्यान हाडटा, दुसऱ्या कोणाच्या नांवार घेता आनी आपूण पयशे फारीक करता आनी आपूण टॅक्सी तांकां बाबड्यांक भाडें मेळना आनी त्या खातीर तेंची झगडी जाता. त्या खातीर सरकारान हेंचेर विचार करचो. हे वर्साच्या वर्सा टुरिस्ट रशियन येतात आणि बाबा एकाच जाग्यार रावता, एकटो 10-10 शेकां घेता. आमच्या मोरजेन तर मी नांव घेना किंवा कोणाचे वैयक्तीक तेचे त्रास जातलो. त्या खातीर मोरजेन जी नांवां पेपराचेर तेंची शेकाची सरकारान चवकशी करची.